मुखेल वोड ही पिणका कित्याक म्हूण कुणा सोदता. नियाळाक आदार. एक नांव असतो गायक जेन्ना आपल्याक कितें घेवंक बाजारांत गेलो थंय कांय लोक ताका वळखतालो आनी वेडो घालून ताची फामाद कांतारां गावंक ताचे लागीं मागतात. पयलें ताका बरें दिसता खरें, पूण उपरांत ताका आपली फकाणां करतात म्हूण कळोन येता आनी तो थंयसरलो पळून वेता. जेजू आपल्या भौशीक वावरान बापाची खोशी करूंक देवाचें राज शिंपडायत वेतालो. पिडा रोग बरो करतालो आनी बरी खबर पुरगोडटालो. आज्ञा दितालो, विस्मितां करतालो आनी ही खबर सगल्यांक शिंपडली. कांय फारिझेव ताचेर विस्वास दवरचे बदलेक ताची परिक्षा करतात आनी स्वर्गावेली कुणां मागतात. जेजू तांची मनां वळखतालो आनी कुणां दिवनूय तांचें मन बदलप जावचें नासलें हें तो बेस बरें जाणो आसलो. फारिझेव आपल्या कायद्या पोरमोणें धर्म चलयताले आनी हाकाच लागून देवान आपल्या पुताक पर्यान ह्या संवसारांत धाडून तांचें मन बदलप जालें ना. आमी क्रिस्तांव आमचें जिवीत इतलें पोकोळ जालां, जेजूक इतलो वळखून पर्यान आमी ताका परको करता. आमचें देवसांव भायल्या वस्तूंचेर दवरलेलें आसा, देखीक इतल्योच वाती, इतलेच जेले आनी फुलां, अमकेंच जेवण आनी आमरोस आदी. पवित्राय सोडून हेर सगळेंच आमी आपणायता. म्हजो ताराव. हांव न्हय पूण जेजू म्हजे वरवीं वावुरता हें दुसऱ्यांक दाखोवड करतलो.